Luke chapter 5 verse 13. जेसून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका खुशी आसा नितळसा. तक्षणच ताचे कोड नितळले. Ephesians chapter 4 verse 2 and 3. सदांच ल्हानवीक बोळी आनी सोंसणीक जावन चला. एकामेकाचे सड उणे तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान एकामेकांतय समाधानान जियोन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. 1 Corinthians chapter 13 verse 4. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हंकारान बरना. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मोळ काळीज म्हाका रोसून दी. देवा, एक नवो तिरोत्मो म्हजे भितर घाल. Psalm chapter 23. जेजू बरो गवळी. सरस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. पाचव्या सरावाच्या मैदानाचेर विशेळ घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. हलक्या फलक्यान हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सोबे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथे तेलान मागताय. म्हजे पात्र पोरून वत्ता. सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितेली. सरस्वराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो. Moja dziwak nowia, sumi soda godaj di.